नमस्कार, हांव राजदीप नायक. एक गोंयकार म्हणून आयज हांव खूब अस्वस्थ जाला. कारण ज्या पद्दतीन सरकार चलता, ज्या पद्दतीन पुलीस एक्टिविस्टांचेर ज्या पद्दतीन अन्याय आनी अत्याचार घडोवन हाडटा ते पळयत जाल्यार हें गोंय आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी ह्या खातीर स्वतंत्र करून घेवन आशिल्लें. आयज रामा कणकणकराक ज्या पद्दतीन 14 दिसांची पुलीस कस्टडी हे केल्या आनी ताका भितर दवरपाचो आनी कुसोवपाचो प्रयत्न केला, हें चिंतून अशें दिसता की ह्यान फुडें अशें जर हें सरकार चल्लें आनी प्रमोद सावंताचें सरकार चल्लें जाल्यार गोंयकारांक प्रत्येक गोंयकाराक भिवपाची गरज आसा. कारण जो जो मनीस उलयता, जो जो मनीस आवाज काडटा ताजो आवाज दाबून दवरपाचो प्रयत्न हें सरकार करता. म्हाका विचारपाक जाय प्रमोद सावंत सरकाराक की अशें कितें तरी ताणें केलें जे खून बलात्कार करून, चोरयो करून, मारामाऱ्यो करून भायले लोक येवन आमच्या गोंयकाराक मारून बिंदास भोंवता आनी जो मनीस एक तिडकी भितर एक शब्द वापरता तो तुका इतलो वायट दिसता. ताणें कितें म्हटलें, कोण तरी आमच्या गोंयकाराक पुरता म्हणून सांगलें जाल्यार पयलीं आमच्या सीएमांक भरोसो कितें तरी स्टेटमेंट आशिल्लो. सीएम म्हणजे कोण? देव. जर तुका क्रिटिसिजम घेवपाक जायना जाल्यार तुका त्या पदाचेर रावपाचो अधिकार ना. म्हाका याद जाता आमी जेन्ना माध्यम प्रश्नाचेर आवाज करताले तेन्ना सीएम आशिल्लो दिगंबर कामत आनी दिगंबर कामतीक आमी अशा पद्दतीन ताका उतरां दिताले आनी गाळी आनी फस्ती मारताले, पूण केन्नाच दिगंबर कामतीन आमचेर असो रिवेंज घेतलो ना, अशा पद्दतीन कांय केलें ना. आनी प्रमोद सावंताक हांव याद करपाक सोदतां की तेन्ना माध्यम प्रश्नांक तूंय तेन्ना रस्त्यार आशिल्लो. म्हाका याद जाता एकदां सांखळे तुमकां आडयल्ले आनी तुवें फोन करून सांगलेलो की राजदीप या मरे आमकी हांगा फौज कमी पडटा, आमच्या हेल्पाक या म्हणून. अशें एक्टिविजमांतल्यान तूं तयार जाला आनी अशे तरेचे एक्टिविस्ट जे आवाज करता, जे उलयता ताका अशे तरेन पुलीस कस्टडी, ताज्या तकलेक टोपी घालून आत्तां ताका व्हरतना दिश्टी पडलो आनी म्हटलें की गोंय खंय चल्लां, लोकशाही काबार जाल्या. हांव एक कलाकार रेगुलर थंय म्हणजे प्रत्येक फावटी थंय पावपाक शकना, पूण रामा तूं भियो नाका. गोंय तुज्या बरोबर आसा, आमच्या सारके एक्टिविस्ट तुज्या बरोबर आसा. जसो हांव अस्वस्थ जाला तसो हांव मागतां ज्या समाजांतल्यान तो येयला तो समाज सगळो अस्वस्थ जावं. ज्या ओबीसी समाजा खातीर तो उलयता, ज्या गोंयकारा खातीर तो उलयता ते पुराय गोंय अस्वस्थ जावं आनी अशा तरेची बुद्धी अशा सीएमांक येवं नाका किंवा असल्या पुलिसांक जे हाती म्हणजे पपेटा कशी नासता तांकां बरी बुद्ध दी आनी गोंय जर वाटयतलें जाल्यार रामा काणकोणकरा सारके एक्टिविस्ट सामकी गरज आसा. जर रामा सारके एक्टिविस्टांक आयज ही परिस्थिती येयली जाल्यार गोंय हें विकून घातलें, गोंय हें काबार करतलें. त्या खातीर गरज आसा रामा खातीर आमी सपोर्ट करपाची. रामा तूं भियो नाका, तूं शूर आसा, तूं वीर आसा. कारण आमच्या रक्तांनी आमकां शिवाजी महाराजांचें रक्त आसा, आमच्या रगान रक्त आसा. फक्त शिवाजीची पिक्चरां पयलीं आनी लोकांचेर अन्याय केलो म्हणून जावचें ना. शिवाजी संभाजीन जें केलां तें प्रत्यक्षान हाडचें पडटलें. रामा काणकोणकार तूं भियो नाका, गोंय तुज्या फाटल्यान आसा. देव बरें करूं.